नमान मरिये कृपया मुरले समुद्र संगत आज स्त्रियां मित्र तुझसे आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे आपल्या स्मरणाची साखर नमान मरिये कृपया मुरले समुद्र संगत आज स्त्रियां मित्र तुझसे आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे नमान मरिये कृपया मुरले समुद्र संगत आज स्त्रियां मित्र तुझसे आणि सदैव फळ तुझ्या खुशीचे Anan Bapa ni Putra ni Spiritual Anan Bapa ni Putra ni Spiritual Anan Bapa ni Putra ni Spiritual Jesus Japoit Karza Japoit Karza Japoit Karza Sesna Amen. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जाऊन तुझ्या राज येऊन तुझी खुशी सकाळ होता तशी संसार Edam capai naman muri jo babar shat na timtiya. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जाऊन तुझ्या राज येऊन तुझी खुशी सकाळ होता तशी संसार Welcome Javan Sijaba Bhavajavaya Bhavajichan Joychan Papacha आणि सर पुलवरदरात नावाचे भेटूया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राज येऊन तुझी खुशी सकाळ होता तशी संसार Sergawaya anja devan maka adindiran tuja titli zardan tuka sambar worchak maka sheki maunja sasan serga suka dayal raknya sambar maka Vaita vigna sandinaka Dayal raknya sambar maka Vaita vigna sandinaka Gartrasomen Kagrishwati Amka Rapace Kurvene Rokavjitavam Chadusmanatre Vapatanam Shikasveri Vidasantache Amen. Besavansu, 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 pausu mutudi. Besavansu, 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 pausu mutudi. Besavan sopaus voturi, am cer să dansăr ghitar, valondit curpe
झरी देवाच्या तिरमोगाथा बेसावा सो पावस सदानी तामचेर वतो काकुळतीच्यो त्यो झरी दिसरात आमचेर वाळो Somestank Deoboro Distiu. Good morning, one and all. Diso haiso suntosacho, diso aiso sambramacho, diso aiso somyak अर्गान दिवचो. मोगाच्यानो आवय पण देवान दिवचे एक वर्ते भाग तशेंच आवय आनी बापाय जावचे देवान दिवचे एक वर्ते देणे. थोड्या वर्सां आदीं देव तेंपलांत एकामेकाक आमी खाल जावन रावतेल्या सुखांत आनी दुखांत आमी एकामेकाक सांगात दितेले म्हूण भास दिवन लग्न अभ्यासांत एकवटलेलें जोडें शेरील आनी जीत हांकां देवान आवय आनी बापय जावचें देणें फोव केलां. थोड्याच दिसांनी ती आवय आनी बापय जावचें तें जबाबदारी ती हाती घेतात. तांची काळजां संतोशान भरल्यांत आनी तो संतोश ती आम्हा सर्वां सांगी वांटून घेवंक ती खुशी व्हरतात. तांचे आपोवणें स्विकार करून हांगासर हजर आशिल्ले मानादीक बाप सुनील कुमार डिसोजा आनी तशेंच तांचे आपोवणें स्विकार करून हांगासर हजर जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक श्री जीत मोंटेरो आनीक श्रीमती हेल्डा मोंटेरो हांच्या तर्फेन मोगाचो घनाचो संतोशाचो आनी बरो येवकार हांव मागतां. आयच्या दिसा आमी आवय जावच्या आवयपणाचे भाग मेळ्ळेल्या एका स्त्रियेक मान करचें, उल्हास पाठोवचो, बेसांवां दिवची आनी ताचें प्रसूतपण बरें जावच्या खातीर मागचें हें मंगळूरच्या आमच्या संप्रदाया प्रकार एक भोव अपुरबायेचें आचरण जावन आसा. शेरील आयच्या दिसा आवयपणाचें भाग ताका फावो जाताना ताका उल्हास पाठोवंक बरें मागूंक आमी सर्व हांगासर जमल्या आनी शेरील आपली ससूमाई हिल्डा मोंतेरो आनी जीता सांगता ताच्या कुटुंबा सांगता हांगा आमचे समोर येत आसतना आमी सर्वांनी एक घडीभर उबे रावचें आनी आमच्या भरपूर ताळयांच्या आवाजा सयत तांकां स्वागत करचें.
ladies and gentlemen, baby showers. For Mangalorian, it's a wonderful tradition where we congratulate, bless, wish the would-be mother and wish her for her safe delivery. Today, as we are celebrating the baby showers of Cheryl, I call upon Gina to come forward and express her heartfelt words of welcome. Please be seated. A woman gives birth to a child, and a child gives birth to a mother. And each time this miracle is done, the angels in the heaven witness this miracle and gives a smile. A very good afternoon to everyone here as we come to celebrate the arrival of these two beautiful twins and bless the soon-to-be parents. Congratulations, Jeet and Cheryl, because you are now going to be promoted from husband and wife to mom and dad. And with twins, I think it's a double promotion. First of all, I would like to thank you for being here to celebrate the arrival of these small little babies who are going to fill our lives with lots of love and laughter. This moment is also very, very special for this family because these little nuggets who are about to come will be the first great-grandchildren for Cheryl's grandmom. Imagine the joy. 3 generations of love, wisdom, and blessings, all waiting to embrace these babies. For grandparents to be, I'm sure Daddy is looking from above and blessing you guys. Please excuse me. You're about to be promoted to the best job in the world. You get ready for these small giggles. Small tiny hands grabbing your fingers and those divine smell which is going to be filling your hearts and lives. And now your houses will be turned into a playground. With toys everywhere, coos and cries all the time. And those tiny little socks and mittens, please be ready because you're going to find them everywhere. Under the cot, behind the cushions, and also in your kitchen drawers. They say that it takes a village to raise a child. And Cheryl, you've been very, very lucky and blessed to have a circle of people who are always there to look out for you. And these babies are indeed very, very blessed to be coming into a family who are already loving them so fiercely as they have loved Cheryl. To all Cheryl's uncles, aunts, and cousins, thank you for being here and bringing the warmth and love with you for her. You are her biggest cheerleaders, her best friends, her second parents. And now it's time that you show your love to the babies, which I'm sure you are all waiting with bated eyelids to welcome these babies into the world. And now, coming to the VIPs of the occasion, Cheryl and Jeet. We are here to celebrate the soon-to-be dad, Jeet, and the glowing mom-to-be, Cheryl. Cheryl, you both are waiting for the arrival of your twins. And as you know, it is said that nature says, why give you one when you can enjoy the dhamaka of having two? So double the joy, double the laughter, and double sleepless nights, and also dirty diapers. Till today, Cheryl has worn many hats, that of a loving daughter, granddaughter, aunt, caring sister, loyal friend, and a loving wife. But today, she's on the threshold of stepping into a new role, and that is of a mother. And not just a mother of one, but 2 beautiful babies. And that, I think, is a straight promotion to being a superhero.
We all know, all the mothers here, we know that the journey of being a mother is very, very overwhelming. But trust me, Cheryl, it's worth all the effort and the sleepless nights. And you're not alone in this. With Jeet by your side and the entire family here, we are there to support you. They say a baby fills a space in your heart which you never knew was empty. And Cheryl and Jeet, you're going to experience this beautiful feeling of love overflowing from your heart. And this would feel like two pieces of your heart walking outside your body. So now, as we celebrate today, this baby shower, let's remember it's not all about gifts and games. It's about blessings. It's about surrounding Jeet and Cheryl with all the love, positivity, prayer, as they take a step forward into this journey of parenthood. It's about letting them know that we are there for them. So here's to Cheryl. May this new chapter be filled with grace, strength, and endless giggles. To Jeet, may your coffee be strong, your patience stronger, and the love for your growing family strongest of all. And to the beautiful twins who are growing within you, may you always be each other's strength, greatest support, and partners in crime. And to everyone here, thank you for being together on this beautiful occasion. Your presence today is the biggest blessing for this couple. Let's pray to the God Almighty to shower His love and grace on this couple as they take a step forward in their marital journey. So let's open our hearts, share our joys, and celebrate these two tiny miracles who are on their way to make this world a better and a happier place. Congratulations, guys, and let the celebrations begin. Thank you, Gina, for your thoughtful words and heartfelt welcome. खंयचेय कार्य सुरू करच्या पयलें देवाची बेसांवां मागचें आनी तशेंच पवित्र आत्म्याचें हाजरपण त्या कार्यक्रमाचेर त्या संभ्रमाचेर मागचें भोव गरजेचें. आनी हें मागणें सुरू करतना आमी विशेश जावन उडाक काडूंक जाय आमच्या सरलेल्या मालगड्यांचो. प्रत्येक जावन जीताचो डॅडी श्री जोसेफ मोंटेरो आनी शेरिलाचो आबू श्री फेलिक्स रॉड्रिगस आनी शेरिलाचो अंकल श्री जॉय पिरेरा हांचो आनी विन्सेंट डिसोजा. हे मागण्या विधी चलोवन व्हरूंक हांव मुखार आपयता मानादीक बाब सुनील कुमार डिसोजा आनी विंचलेल्या सर पंगडांक तांणी मुखार येवचें आनी मागण्या विधी चलोवन व्हरचें. थोड्या तेंपा आदीं लग्नाच्या पवित्र बंदांत एकवटेल्ला जीत आनी शेरलाक तांचे लग्न जिणेचो फळ जावन देवान तांकां भुरग्यांचें देणें फावो केलां. आपल्या आवयपणाच्या देण्यांतय शेरल संतोसता आनी देवाक अर्गां दिता. आमी तिच्या मोगाची कुटुंबाची आनी सैरीं दैरीं तिच्या सांगाता मेळया आनी देवान तिका फावो केल्ल्या आवयपणाच्या देण्या पासून देवाक दिन वचुया. आज आमी शेरल आवय जावनचो संतोश उगद्यान संभ्रमूंक तिका फुलां मळूंक आनी बरें मागूंक संगता जमल्या. मरये परी शेरलान बाळांची आवय जावंक आपले आपोवणें स्विकार केला आनी देवाचे कुशे प्रमाणे म्हजे तें जावं म्हणलां. आपल्या पती संगी विश्वासी पतीण आनी आदर्श आवय ती जावंक आनी अशें एक देखी बरीत कुटाम बांदूंक आज आमी तिचेर देवाचो आदार मागया. Sumimos o goli. Sumimos o goli. Kais makaunena. Sumimos o goli. Kais makaunena. Paswo soru meltate. Somi makavishev dita prashanita utkathai Somi maka apon vata Somi muzo gauli Kais maka unena Somi muzo
सरक्यांनी नीवाटांनी सोमी म्हाका सोलोन व्हरता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्गींच्या बापा, तुवें आमचेर उतरल्या दराळ आशिर्वादां खातीर तुका आमी अर्गां दिता. आज प्रत्येक तरान जीत आनी शेरिलाक तांच्या लग्न जिविताचें फळ जावन भुरग्यांचें देणें दिल्ल्या पासत आमी तुका दिनवासता. शेरिलाक आनी तिच्या उदारांत आसच्या बाळांक आज तुका आमी समर्पिता. तांकां तूं राख आनी सांबाळ. शेरिलान आपल्या आवयपणाच्या आपोवण्याची व्हडविकाय समजोवंक तिका कृपा दी. ह्या बाळांच्या येवकारान तिचे थंय संतोश जावं दी. शेरिलाक आनी तिच्या बाळांक शारिरीक आनी मानसीक भलायकी दी. सर्व अनवरांतलें तांकां तूं निवार. तिचे दीस बरतस शाबितायेन तिणें तिच्या बाळांक प्रसूत जावंक दया कर. भलायकी बरीत भुरगीं तिच्या हातान खेळूं दी आनी तिका तिच्या पतीक आनी आमकां समयस्तांक हीं बाळां संतोश हाडून दी म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या मारिफात. आमेन. देवाचें उतर आमी आयकुया. सांग लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रियल दूताक गलिलेच्या नजरेत नांवाच्या एक शारांतले एक आंवकारी सर्सी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते आंवकारीचें नांव मोरी. देवदूत भितर सर तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुजे संगता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तोवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी फारोमाना तसो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुरूस बापा दाविदाचें राजेसन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जॅकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी आंवकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमानताची सकत तुजेर सवळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्माच्या भुरग्याक भगेवन देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपल्या म्हातारे प्रेर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असद जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्वराची साकन, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरचिलो गेलो. देवाचें उतारें. आवय बापाय जावचें एक आपोवणें आनी मिसांव. देवान हें देणें जीत आनी शरिलाक फावो केलां. देखून ताचे संगी आमी देवाक अर्गां दिवया आनी तांचे पासत आनी आमच्या सर्व इतर गरजां पासत जीवदातारा लागीं आमची प्रार्थना आतां उबारया. मोगळा बापा, शेरेलाच्या गर्भेस्तपणा वरवीं नव्या कुटुंबाची जबाबदारी स्वीकार केल्ल्या ह्या काजारी जोड्याक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांणी तांचो बेस तिरासनेन सांबाळून तांच्या भुरग्याक जबाबदारेन वागोवन सामाजीक उत्तीम नागरीक जावन रुपीत करिशें तांकां तुजी कृपा दी म्हूण आमी मागता. मोगळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. मोगळा बापा, तुवें मनशाक दादलो आनी स्त्री जावन ताच्या सारक्या आनी स्वरुपाचेर कर
तांकां तुवें रचलोय. आयच्या संवसारांत मनशाच्या जिवाक मोल उणें जालां आनी सबार नेणती बालशीं संवसार देखचे पयले नाश जातात. पवित्र सभेच्या वडिलांनी आनी समाजाच्या मुखेलांनी मनशाच्या जिविताचें महत्व उखलून धरून गर्भपात आसल्या मरेकार संगतेचो उक्त्यान धिक्कार कशें करीशें तांकां धैर्य दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. मोगळा बापा, आमच्या समाजांतल्या आवय बापाय तांच्या भुरग्यांतय तांची जबाबदारी समजूंक आनी तांच्या भुरग्यांक एक बरी देख दिवन जियोंक तूं तांकां तुजी कृपा दी म्हूण आमी मागता. मोगाळा बापा, थोड्याच तेंपान आवय जावच्या शरलाक आमी तुज्या हातीन दिता. तिका तूं सुकाळ प्रसूतपण फावो कर. तिका जल्मोंची बाळां शारिरीक आनी मानसीक रितीन स्वस्थ आसून तांच्या कुटुंबाक संतोष हाडो म्हूण आमी मागता. मोगाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. जेजून आमकां मागूंक शिकन सांगाता म्हणया. आमचो बाबा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची प्रार्थना तूं आयक. तूं दयाळ आनी काकुळदार. आमच्या काळजाच्या अत्रेक तूं थांबय. शरिलाचेर, ताच्या पतीचेर, तांच्या कुटुंबाच्या सन्यांचेर आनी आज हांगा जमलेल्या सर्वांचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट सदां आसूं. तुवें आमकां दिल्ल्या जिवाचें मोल आमी समजून आमची जिणी पेल्याच्या मोगान फळां बरीत करूंक तूं आमकां आदार दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. अकरेचें गीत. मोरये क्रिस्ता माये, मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी. उलो माता माये, आमी तुजी भुरगीं. तू आमची माय, तू आमकां जाय, तुजे सरशी येता. विघ्नान वरान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्नान वरान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये, तू आमची माय सर्गी. बोलो माता माये, आमी तुजी भुरगीं. आमकां मोरये देव आमकां. वर्साचे पुरवेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. देव बरें करूं. मानादेक बाब सुनील कुमार डिसोजा आनी मोगाळ सौम्या, म्हजे उदारी नवे जीव दवरूंक तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर संतोशान तुजो उपकार आठयता. चेरकी जावं चुडवां जावं ते तुजे मोगाचे देणे आनी आमकां दिल्ले मोलादीक दिर्वे म्हूण मानून हांव तांकां स्विकार करतां. तांची कूड आनी मोत अवगणा विने वाडूं. हें बाळकां बऱ्या स्वभावान वाडून अशें म्हाकाय शेगुणांनी बोर. म्हज्या रक्तान तांकां गरजेचें पोशण मेळाशें आनी तांकां हांवें सुरक्षीत सांबाळिशें म्हज्या कुडी आत्म्याक घटाय आनी स्वस्तिकाय दी. म्हाका मोवाळायेन पळय आनी म्हजे मागणे दायेन आयक. म्हज्या पती खातीर आनी भुरग्यां खातीर म्हजो जीव आपायांतलो वाटय. बाळका जल्मता पर्यंत हांवें भोगचे आसात ते कश्ट सोसूंक म्हाका गरजेचें धैर्य आनी बोळ दी.
प्रसूतपणाच्या कश्टांक कांयच भियेनासतना सुलाबायेन प्रसूत जावंक म्हज्या बाळकांक देखसो संतोश म्हाका फावो कर. मोरये म्हजे मोगाळी माये, देव पुताक गर्भे जाताच एलिझाबेथाच्या भेट करून तिका आनी तिच्या कुशींतल्या बाळकाक तुवें सर्गींच्या संतोशान भरलें. तुज्या पुता सोबे म्हजी भेट कर आनी म्हाका संतोशान भर. जेजू बाळकाक प्रसूत जाल्ल्या ओंकारी मोरये म्हजे माये म्हाका पाव. आमेन. एक नमान मरिये म्हणया. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सुदेव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. मागणी शिकयल्या हेज्या बापाक आनी त्या पंगडाक आनी तशेंच शरिलाक देव बरें करूं. देव आपली भरपूर आशिर्वादां शरिलाचेर आनी ताच्या बाळांचेर वतूं. सगळे बसा बसका घेता. अशेंच एक संभ्रम जालो की आनीक एकलो फेरगसगार विगार बापाक पाद्रा बापाक एक कोंबी रांदून व्हरून गेलो की आनी थंय वचून बोटलेरा कडेन दिवन या म्हणून बोटलेराक आपयलें. पूण बोटलेर येवन हांव विगार बापूच भायर आयलो आनी विचारलें ताचे कडेन पेद्रू कितें हांगा आयलाय. हो म्हणलो आमगेर कोंबी रांदिल्ली कोरी सुक्का तुमकां हाडून आयला म्हणून. बोटलेराक दिवन या म्हणून आयलो पूण तुमीच भायर आयल्यात. विगार बापूण आलो की बोटलेर ना ताची सासू माय बाळान जाल्यार तो गांवाक गेला. पेद्रू काजाप जालें खालें फादर त्या सासू मायच्या भुरगीं जाल्यात आनी कितें बाळान जाता की कळलें मिशीन गाय तिचें म्हणून. ताका विगार बापून आलो की तशें बरो म्हणूंक नजो भुरगीं दिवची देवान. देखून तो पेद्रू म्हूण आलो की पुरोन ह्या पाद्र्यापांनी पुरो अशें सुचिंचें कितलें काम करूंक आसा आमकां मात्र कळीत आसा म्हणून. मोगाच्या न्हू. आतां शरीर आपल्या संतोशाची ती गोडशी केक कातरन आमचे सगळ्या तो संतोश वांटून घेवंक कशी व्हरता. आतां हांव मुखार आपयता शरिलाची जिताक शरिलाचो पती जीत, जिताची मम्मी हिल्डा मोंतेरो, जिना ताचे कुटाम आनी तशेंच शरिलाचो डॅडी हिल सिल्वेस्टर आनी मम्मी हिल्डाबाई मुखार येवचें आनी शरिलाक केक कातरूंक सांगात दिवचो. To know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness had, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself and think you loved me. But since tonight you said you wouldn't live without me, that round about me you wanted to stay. केक वांटूंक मुखार येतात ब्लूबर्ड केटरर्स. शरिलाची आशा आसा विग्गी भुरग्यांक जोन दिचे, तांणी विग्गी चलोवंक शिकचे, उलोवंक शिकचे, तांणी इस्कॉलाक वचचे, जणवायेचे. ते दळा हांव कशें तांच्या म्हज्या कुडीन तांकां वयताली. तांणी ह्या संवसाराक येवचो संभ्रम म्हज्या कुटुंबा सांगता, म्हज्या सैऱ्या दैरा सांगता, इश्टा मंत्रा सांगता कशें हांवें आचरण केलें म्हणलें तांकां दाखोवंक. देखून हांगा आमचे मदें मुखार आपयता हांव श्रीमान विक्रम अल्मेडा. ताणें येवची ती पिंतुरां शरिलाक जाय तशीं काडची आनी बेगीनच मुखल्या कार्याक आमकां वेळ करून दिवचो.
मोगाच्यानो शरिराक बरे मागचो तो वेळ येवच्या पयलें शरीर म्हणटा ताका आशा आसा माथें भरून फुलां गळो भरून भांगार सोबीत साडयेन ताका येवंक जाय. आनी हांव मुखार आपयता जीताची मम्मी हिल्डा श्रीमती हिल्डा मोंतेरो आनी जिना तांणी मुखार येवचें शरिराक हाताक धरून आपोवन व्हरचें आनी साडी फुलां भांगारान सोबोवन परतून ह्या वेदीक पाटी आपोवन हाडचें. आनी तांकां सांगात दिवंक हांव आपयता शरिलाची मम्मी श्रीमती हिल्डा डिसोजा. हिल्डाबाई जिना आनी हिल्डाबाई सोबीत दिसतात, खाली शरिलाक मात्र न्हेसयल्यार पुरो गे म्हणून. व्हडल्यान ताळयो पेटया. मोगाच्यानो ह्या कार्याचो कार्यभारी जीत म्हणालो शरीर आतां न्हेसोवंक गेला हांगासर हांव एकलोच उरला ताका बार ओपन जाला म्हणून तिळसी म्हणून एक तिळसोणी आसा बार ओपन जाला खंय थंय हॉट सेमी हॉट कोल्ड सॉफ्ट कलर नमुनेवार पिवन थंय दवरलां खंय तुमी थंयच येचें आनी तुमचें जाय जाल्लें पिवन सेवचें. चाकणें स्टार्टर्स तुवें आसले कडेच ब्लू बर्ड केटरर्स हाडून दितले. देव बरें करूं. पिएगा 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 पिएगा. सायबा तूं सोर्या पिसो सोरो म्हणटास तुज्या तोंडार खेळटा हासो हे पिलोय म्हाकाय बोसो. पिएगा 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 पिएगा. Good afternoon one and all. I am Neil, a cousin of Cheryl's and the soon-to-be uncle of two very pretty angels. While Cheryl gets ready, I'll be conducting some simple spot games. All of you are welcome to participate, and I assure you that the winners will be rewarded with exciting prizes. Are you guys with me? Okay. Before we begin, you would have noticed that we've kept these onesies on each of your tables. I think there are like 4 or 5 on each table. I request each of you to use those pens and fill these out. It's like a simple fill in the blanks kind of onesie, and I want you to get as quirky and creative as you can with your answers, and the best response will win a prize. So you can take your time. I will collect these maybe in the next half an hour or 45 minutes, right? Yeah, you all can start filling these out, and I'll get back soon. Fill this out, can keep it on your tables and I'll come and take it. If you haven't, you still have time. So get creative and fill this out. Any table that has finished filling all these out? Or okay, just show this in the air if you filled it. I'll come and take it from you. You guys have? Piega, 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 piega. Piega, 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 piega. Thank you everybody. We've got a bunch of responses here, and Jeet is scrutinizing everything, and he will decide, or Cheryl and Jeet will decide who the best is. Okay, while Jeet reads all of that, we'll play another small game. This is another game where you will have to write, but I'm sure you guys will have a lot of fun. The game is called What is my baby called? What is my baby called? So I will now be distributing a paper, one for each round table, with the name of 15 animals in them. Okay, everybody gets a paper with the name of 15 animals in each of them. You will have to team up or sit individually and
Okay, so the names of the animals will be the adult version of the animals. You will have to name what the baby version of the animal is called, right? So in simple words, say for example, if there is dog, the baby version is puppy. So you have 15 such animals, you will have to guess their baby versions, and you have 60 seconds. So you can name as many as you can in 60 seconds, and the ones who have the most number of correct answers will win. Right, are you all with me? Your time starts now. 60 seconds to go. त्या पेपराच्या दोन्ही साइडीर नावां आसात. पटल्यानी आसा, मुखल्यानी आसा. मुंजातीच्या भुरग्यांची नावां बरीचे. पिलांची नावां. 1 मिनिट टाइम आसा. आता अर्धो मिनिट मात्र उरला. 20 seconds. 19, 18, 17, 16. Okay, time's up, guys. Everybody, put your pens down. If you have 5 or more correct answers, you raise your hand, okay? Okay, starts with kangaroo. Kangaroo, any guesses? Joey, yeah, Joey is right. Cow is calf. Horse, anyone? Sorry? Foal, F-O-A-L is correct. F-O-A-L. Foal. Sheep is lamb. What about lion, guys? Lion? Are you sure? Lion. My key says that tiger could be cub. Lion is just lion. Lion is a lion. Okay, what about goat? Anybody? Goat? Kid is correct. Owl? Owl is owlet. Goose? I don't know how it's pronounced. Goosling or gosling? G-O-S-L-I-N-G. Gosling, yeah. Frog? Frog is tadpole. Cat is kitten. What about deer? Deer? No. Deer is a fawn. F-A-W-N. Fawn. Dog is puppy. Butterfly? Caterpillar. Chicken is chick. Okay, so who has, say, 8 correct answers? Yeah, okay. Anybody more than 4 or less than 4? 4, 5, 6, 6. Okay, so we have a winner. The winner has got 14 out of 15 points, and that is Deepak. Deepak. Everybody, a round of applause for Deepak. Cheryl, as punctual as she always is ready in time. I think I'll give her a minute or two. And last, yeah. Mogachano, Cheryl, Mate Bornu Fula, Bangar, Sadian Sobono, Ata Pati, Yatuvedi Kyonka Aitazala. Sakar Sri Ataka, Aponatana, आम्ही सर्वांनी बसल्याकडेच ताळ्या पेटचो आणि ताका परत स्वागत करचो. Cheryl. सोबे दिसता की Cheryl? Yes. हो वेळ आता ताका बरें मागचें भोव गरजेचें शरिलाक बरें मागचें आनी हें बरें मागूंक आमी शरिलाच्या कुटुंबाच्यांनी आनीक जिताच्या कुटुंबाच्यांनी एक ऐन व्यक्तीक वेंचून काडलां. ते जावन आसात सान पेद्रो पॉन्टिफिकल सेमिनरी आनी इन्स्टिट्यूटाचे प्रोफेसर आनी त्याच इन्स्टिट्यूटाचे ट्रेजरर आनीक त्या सेमिनरीचे फॉर्मेटर उंचलें शिकप तांणी जोडलां. ते मास्टर्स इन कॅनन लॉ आनी डॉक्टरेट इन कॅनन लॉ युनिवर्सिटी रोमाच्या युनिवर्सिटी जावन तांणी जोडलां आनी 20 वर्सां तांणी याजकाचें काम ती
खोडयाळ दयाशिसीचे जावन आसात आनी याजकाचें काम ते तांणी करनच आसात. आनी तांणी सबार कामां त्या सेमिनरींत केल्यांत. थंय तांची लायब्ररी ट्रेजरर जावन तांणी ती लायब्ररी इम्प्रूव केल्या. थंय आतां त्या सेमिनरीच्या भुरग्यांक पुरो वॉशरुमां नोयन्स बांदतात आसात. तांचे गार्डनींग सोबीत करून मस्त कामां तांणी केल्यांत. आनी साबार भाशांनी ते उलोवंक जाणात. तुळू, कन्नडा, हिंदी, इंग्लीश, मागीर इटालियन, लॅटीन आनी फ्रेंच. आनी ते जावन आसात मस्त खालते फादराक. आमकां सदां म्हाका आनी शिलो केदळे दट्टू म्हणटात. आमी ताका आमचे व्हडलो भाव म्हणूनच मानता. आनी इतले व्हडले मनीस जाल्यार तांचे तोंड हांवें शिकलें एक लिडरशीप इज नॉट अबावट कॅप्टन्सी, इट इज अबावट द रेस्पॉन्सिबिलिटी. तांणी तें काम करचें. हांव आतां मुखार आपयतां मानादीक बाब सुनील कुमार डिसोजा हांकां तुमच्या ताळयांच्या आवाज आसा. 10 मिनिटांक काण घेता. पयल्यान क्लियर सांगती हांव, पण थोडे इल्लेशे सांगती. शरील तुजे पसोत आनी जीत तुजे पसोत आनी तुमकां आमच्या बाळां पसोत हांवें तयार केलें. मोगाळ शरील आनी जीत आज अर्घानिवच्या मनोभावान आमी हांगा तुमच्या सांगाता मेळ्ळ्या. 3 संभ्रम रितीन म्हज्या लेखार आवय जावचो संतोश आज तुमी उक्त्यान पासार करते आसात. तुका आज फुलां म्हणल्यान बरी साडी न्हेसयल्या, भांगारान न्हेसयलां आनी सांगातास तिसरेन जावन आतां आमी तुका बरें मागता. शरीर प्रत्येक रितीन तुका आज मोलादीक जिवीत देवान ह्या जोड्याच्या हातीन घालां. देखून इट्स अ मिरेकल इन द मेकींग. मिरेकल इन द मेकींग. आज आप देवान शरीराच्या उदारांत घडाशें केलां. देखून वो सामान्य दीस न्ही, नॉट ए ऑर्डिनरी डे. जाकोबाचें पत्र सांगता 1 अध्याय 17वी वळ, हर एक उत्तम दान, हर एक संपूर्ण देणे सर्गींत हांवन येता. सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावन आसलेल्या बापा तावन तें देंवून येता. सो इट्स अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड अँड गॉड हॅज गिवन यू दॅट. देखून आज आमी असले मोलादीक देणे एक ल्हानसो जीव आमी म्हणटा. हांगासर 2 जीव आवयच्या गर्भांत वाडोवन येता. ते संभ्रमांक आज सांगाता मेळ्ळ्या. पयल्यान पयलें आनी थोड्याच तेंपान आवय बापाय जावंक आसच्या शरीर आनी जीत तुमकां थोडे संगती सांगूंक आशेता. आवय बापाय जावचें ह्या संवसारांत एक वर्त्यापण. हें एक काम न्ही, एक पवित्र मिसांव. सो पेरेंटिंग इज नॉट जस्ट ए जॉब, इट्स अ सेक्रेड मिशन. कीर्तनकार सांगता 127, भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, खुशीचें फळ ताचें दान. परत्यान सांगता देवान दिवचें दान तें तुमकां आनी सर्वेस्पराचें देणें. देखून एक आत्मो या 2 आत्मे आज तुज्या हाती येते आसात, जीत आनी शरीर. कूड आनी आत्मो भारी गरजेचो भुरग्यांचो. देखून तोय तुमच्या हातीन देव समर्पिता. उडास दुर्जय आतां तुमकां इल्लें राग येतलो म्हजे कडेन हें सांगता आसतना. जावचीं बाळां तुमची नेणकी देवाची भुरगीं आनी आवय बापाय केअर टेकर्स. जबाबदारी काडूनची, कित्याक तुमचेर मस्त व्हरती जबाबदारी देव दित्या. ताच्या भुरग्यांक बऱ्या रितीन वागोवची जबाबदारी तुमच्या हातीन आज तो घालत्या. देखून आज तुमच्या हातीन तुमच्या बाळांक समर्पीत आसतना गुड लक म्हूण सांगून तो वसना. ही विल बी विथ यू. तुमचे सांगाता आसा, तुमचे सांगाता तो वाट समकता. देखून इजाया प्रवादी 41 अध्याय सांगता, भिये नाका कित्याक हांव तुजे सोबे आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हणजे जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा. आय थिंक दीस इज व्हेरी गुड. जे देवच तुजे सांगता आसता आसतना कांय भिये जय म्हणना शरीर. देखून मागण्याच्या स्वादान तुमचें घर आसूं दी. तुमच्या घरांत हांसो आसूं दी. कित्याक भुरग्यांक तें पावता. हांसो आसतात म्हणटा आसतना खुशाली मनोभावाच्या घराण्यांत आपूण जल्माता म्हणून भुरग्याक कळटा. उदाहरण आसता आसतना सांगता आसता देवाचें रक्षण समेत तुमच्या कुटुंबांत आसूं दी. आनी आतां आवय जावच्या शरीर तुका थोड्यान इल्लेशें बरें मागोवंक आशेता. पवित्र पुस्तकांत हांव म्हणचो 2 धाकटुले जीव तुज्या कुशव्यान तूं आज व्हांवून आसाय. देवाची पासवणी तूं व्हांवून आसाय. इट्स अ प्रॉमीस ऑफ गॉड. उडास दोरीजे की एक प्रॉमीस करता देव, एक योजन म्हणून हाडटा त्या भुरग्या मार्फत आनी तें योजन व्हांवूची व्यक्ती तूं जावन आसाय. म्हणटना देवाचें मिसांव तूं करन आसाय.
लुकाच्या वांजेलान सांगल्या प्रमाणे हे सर संगती घडोवन येतली म्हणून सतमानलेली तूं भागी निजाकी तूं भागी एक आवयपणाचें देणें आज तूं आपणायत आसतना देखून शेरील हन्नाचें बोळ तुका हांव आज मागता हन्ना एल्काना तांचो पूत सामुएल तिचें बोळ हांव तुका मागता मरी थंय आसलो भवाट तुजे थंय आसूं दी म्हणून मागता साराक जाल्लो संतोश तुका जावं दी आयजक आमी आयजक तिचो पूत तिच्या उदाहरण जाल्ल्या वेळार तिका जाल्लो संतोश आनी तूं दोगां भुरग्यांक हांव रियली आज प्रोबॅबिलिटी उलोवंक चिंतलो म्हाका गोत्ता आहलें पूण जाल्यार प्रोबॅबिलिटी उलयता हांव चिंतलो पूण आतां कळ्ळें जालां देखून ना एनीवेज वी प्रे यू विल बी क्लोथ्ड इन पीस अँड दॅट यू विल ब्रिंग डिलायट इन दीस जर्नी not just endure it. You should be happy, every day happy because God's mission you are doing. देखून जे तुका इल्लेशें बेसांव जे तुजेरी आशिर्वाद मागता उडास दवर बापा इसो पात्र एका भुरग्याच्या जिवितांत ती गरजेचो इट इज इरिप्रेसिबल कोणेय बापा इसो जागो खाणयोंक जायना एका भुरग्याच्या जिवितांत एक बापूय बारीक गरजेचो देखून तूं ताच्या भुरग्यांच्या जिविताचो राखणो जावन आसाय यू आर द प्रोटेक्टर तूं जावन आसाय गायड मार्गदर्शक आनी तुजी देख बारीक गरजेची आनी तें भुरगें तुका पळोवन शिकता तो भुरगो तुका पळोवन शिकता देखून भुरगो जावं भुरगें जावं या दोगांय चेडवां जावं चेडको जावं तुका पळोवन शिकतात यू आर दी एग्जाम्पल फॉर दोज किड्स देखून म्हणण्यो गादीचें पुस्तक म्हळ्यार गांधीनी गादीचें पुस्तक आसा थंयसर म्हणण्यो तो सांगता प्रामाणीक मनीस सन्मार्गान जियेता ताचे नंतर येतलीं भुरगीं सुभागी तूं बरें करून प्रामाणीक रितीन चल्लोय जाल्यार तुका येवचीं भुरगीं सुभागी जावन आसतलीं देखून तुजे शब्द जिवीत उलोवन दी लायफ ओनली आनी तुजे हात बोळ दिवन दी तुजो सांगात ह्या आवयक आनी त्या बाळांक रक्षण दिवन दी मे युअर वर्ड्स स्पीक लायफ May your hands give strength and your presence bring safety. Jit tum za asolo bapuiki who teaches by example but त्यान सांगता देवाच्या काळजा सारको तूं जा काळजा सारको तूं जा भुरग्यांक आशिर्वाद दिवंक आशेता तेगांक आशिर्वाद आज भुरग्यांक आशिर्वाद दिवंक आशेता आज आमी सांगचें तांकां समजना म्हाका कळीत आसा आयकूंक ना आयकतात कोण ना पूण समजना तें खरें तरी ह्या बाळांचेर जिवीत आज हांव मागता पवित्र पुस्तकाच्या उतरान मागता गणन पुस्तक नंबर्स पुस्तक 6 अध्याय 24-26 सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळूं सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश भुरग्यांनो तुमचेर फंको आनी तुमची दया करूं सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं 11 पेज जायता 10 मिनिटां म्हणून लुकाचो वांजेल 2 आनी 52 सांगता देवाक आनी मनशाक मनवाल्लीं जावन जाणवायेन आनी प्रायेन तुमचीं भुरगीं वाडोवन दी बाळांनो संवसाराचो उजवाड तुमी जाया आवय बापायचो संतोश तुमी जाया देवाच्या बरेपणाचे जिवी साक्षी तुमी ह्या संवसारांत सबार वर्सां उणें म्हळ्यार 100 वर्सां म्हणटा तुमच्या भुरग्याक उणें म्हळ्यार 100 वर्सां तांकां मागता सडत दिवन दी देव आनी तो दितलो सो चियर्स शेरील जीत आनी धाकटुल्या भुरग्यांनो गॉड ब्लेस देव बरें करूं मनात एक बाब सुनील कुमार डिसोजा शेरीलाक बरें मागल्ल्याक आनी जिताक मार्गदर्शन दिल्ल्याक एक फावटी एक पाद्र्याप कुंभार वांटना आतां पाद्र्यापाक सांगले बरी प्रामाणीक मनीस सन्मार्गान जियेता तो अप्रामाणीक आसूंक पुरो सोरोप येवन कुंभार घेवंक आयलो की पाद्र्यापाक बेजार जालें पूण सोशणीक आयकाण गेली आनी ताका कुंभार वांटलो आनी ताका सांगलें सोरोप येवन कुंभार घेवंक येनासो दुसरे दिसा परतून तोच मनीस कुंभार घेवंक आयलो की पाद्र्यापाक बेजार जाले रे आनी की सोशणीक आयकाण गेली कुंभार वांटलो आनी ताका सांगलें आनी मुखार सोरोप येवन अशें टायट जावन कुंभार घेवंक येनाका तिसरे दिसा पाद्र्याप पळयता लायनीर तो रावला टायट जाला हाका भूत शिकयचें म्हणालो लागीं येताना पाद्र्याप लोबाचो एक भूत हांव तुटयलो आनी ताका दिवन धाडलें आनी पाद्र्यापान चिंतलें हाका भूत शिकयली म्हणून मीस जाताना तो भायर रावला पाद्र्यापान विचारलें गे कितें जालें गे म्हणून ना फादर इतले दीस तुमी क्रिस्ताची कूड म्हणजे जेजूचें मांस दिताले हाडा कुडको एक मेळ्ळो म्हणालो मोगाच्या न्हू आतां शेरीलाक इतल्या जाणांनी येवन बरें मागचें उल्हास पाटोवचें पळोवन जिताचें काळीजी भरून आयलां तो सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हणून आशेता
आतां हांव आपयतां शेरिलाक ताची वोट ऑफ थँक्स जिताक वोट ऑफ थँक्स. I want to start by thanking the Almighty for giving me this blessing, and it has started dawning on me in the last few months that it's also a responsibility. It's a blessing because God found Cheryl and me worthy to bring these children into the world, and it's a responsibility because we now have to raise them to be model citizens and a positive force in the society. I would next like to thank my beloved wife, Cheryl. God knows we have been tested so much through this journey, and I am amazed at the strength that this woman has shown. I am deeply grateful that this is going to be the mother of my children, and I'm looking forward to all the joys and the troughs in life. I thank Father Sunil for blessing this occasion and for your insightful words. I will always remember your words about the fact that our kids are a responsibility, and Cheryl and I will take that forward. I said earlier about Cheryl showing that strength. An important part of the strength, the pillar of our strength, comes from our parents, Cheryl's mom and dad and my mom. Not just for what they have done today, but for the support that they have done through this whole journey. I won't have enough time if I have to start listing all the things that they have done for us, so deeply grateful for everything that you have done. I can't help but remember Dad on this occasion. He passed away in 2020. I know he deeply loved children, and I feel to some extent that our children won't know his love, but Cheryl and I, we have a responsibility that our children should know who their grandpa was, and we have a lot of stories to tell them. I thank Liffy for emceeing this function with your eloquence in class, with a little bit of humor and spirituality. It truly takes a village to raise this child, and I have more than a village here. The extended families, your uncles, aunts, have been more than helpful throughout this whole journey. I've said this before in other functions, and I'll say it again. What I have come to is a model family. I think this is model of how a family should be. And I feel so lucky that our children will come and from day one will know what family and family values are. Thank Neil for conducting the games and for the music. The decorators Navraj, caterers Bluebird, and for all of you for your presence here. It means a lot to Cheryl and I. Thank you once again. मगच्यानो आतां शेरिलाक बरें मागचें बेसांव दिवचें पळय आमी मालगडे तावन सुरू करया. पयलें शेरिलाची व्हडली माय पाद्र्या पयलें पाद्र्यापानी मुखार येवचें शेरिलाक बेसांव दिवचें. मागीर शेरिलाची व्हडली माय लुईस मा, मागीर पप्पा हेनरी पप्पा आनीक माली मम्मी, आनीक मागीर शेरिल जिताची मम्मी, शेरिलाची पप्पा मम्मी आनी सकट मालगड्यांनी. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling.
shower refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh, that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great. मुगाच्यानो बेसांव म्हणटाना म्हाका उडास आयिल्लो एलोशियस सांगता हांव हॉस्टेलांत रावतालो आनी हॉस्टेलांत सेक्रेट हार्ट हॉस्टेल इल्ले भुरगे पारपळ आशिल्ले देखून वार्डनान पाद्र्यापान आमकां 3 म्हयन्यांक घेवपटी कुमसाराक धाडलें कुमसाराक सकटायनी वचजेस म्हणून आमी येताले कुमसाराक आमी फर्स्ट स्टँडर्ड सकटायन काल फर्स्ट इयरांत आशिल्लो
सकटांकी कुमसारीच्या क्यूआर रावतना थोडे म्हणाले तूं हळू पातकां सांग फाटल्यान ते आयकतात मागीर तुका उपाद्र करतात म्हणून. आमी 4-5 पाद्र्या बसून आसले, इल्लो मतावरो पाद्र्याप कान इल्लेशे समो आयकना म्हणल्यार थंय वचून आमी कुमसाराक रावताले. हांव ते एक पाद्र्याप आशिल्लो. आतां आमी वचून रावले. हांव म्हाका मुखार धाडलें. फाटीं पळयता गरजे वरणी लागीं येवन रावल्यात फाटले भुरगे. हांव हळटार वचून गुटान हळू तूं कुमसार जाताना पाद्र्याप म्हणालो से लावडली म्हणालो. इल्ले व्हडल्यान सांगलें. परतून पाद्र्याप से लावडली म्हणालो. कालें करचें आतां कळ्ळें म्हाका. आनी हांव सांगल्यार आयकता आनी फाल्यां म्हाका पांय ओडटात म्हणून. पुरो पातकां सांगली प्राजीत जालें. फाटीं घुंवतना एकच एक मनीस ना, पुरो वचून दुसऱ्या लायनीर रावल्यात. मोगाच्या न्हू. आतां जेवणाचो वेळ. पयलें शेरिलाक जेवण वाडोवंक आसा. शेरिलाची मस्त येदोळ पुशेर ताची पुरा आशा. पयले ताका आशा आसली आमी पुरा हांगासर मेळचे म्हणून. मागीर ताची आशा आसली केक कट करीचे, केक कातरीचे म्हणून. ताच्या मागीर ताची आशा आसली फुलां भांगार कापडां सोबयचे म्हणून. आनी ताची आतांची आशा आसा ताका जावं आशेवचें सपनेवचें सकट जेवण ताका आज वाडोवंक आसा आनी ताणें ददोशी जेवंक आसा. पळय मोगाच्या न्हू. ताका खंयचें जाय, खंयचें आशेचें, खंयचें ताका सपनाचें म्हणून ताच्या सासूमायक हिल्डा मोंतेरो आनी तशेंच हिल्डा डिसोजा तांकां गोत आसा. ती मुखार येतात ताका शिरवतेर ददोशी वाडटात. शरीर तुवें समाधानेन सावकासायेन ददोशी जेवण जेवचें. पेरवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगळा सर्गींच्या बापा, शरिलाक बरें मागच्या दिसा आबयपणाचो संभ्रम ताणें दबाजान आचरसूंच्या वखदां फुलां भांगार माळिल्ल्या वखदां आमी सुमेस्तांक इतल्या बऱ्या एका कार्यक्रमान सांगात हाडल्या खातीर तुका जावं वर्गां. आनी आतां कुटुंबाच्या सन्यांनी सगळ्यांनी सांगाता मेळून हांगासर जेवण तयार केलां. तें जेवण आमी सुमेस्तांक कुडीक मतीक भलायकेचें जावं दी. मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवाय आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी त्या जेवणाचेर आपणाचे आशिर्वाद घालूं आमेन. एक उतर एक्स्ट्रा सांगूंक आशेता. 8 ते 10 गुरुवारींक धाडची ह्या गुरुवारीचे संभ्रमाचे फुलामाळचे हांव गेलां. हांव चिंता द बेस्ट येदोळ प्रियान हांवें पळयल्लें कार्य इतल्या मागण्यान आनी सांगता इतली बरीं तुमी. हांव चिंता केदाळे आमी उलयता आसतना कोणी आयकत ना पूण तुमी तितलें बरेंकन समेत आयकलें. तुमकां सुमेस्तांक सिलो धाडूं आनी सांगता क्लिपट धाडूं जीत तुज्या कुटुंबाक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.
चलो नोडतेले आणि फुल हाऊस काले की सोनेट कचेर काले बेंगळूर बोनोचे काम सागी खरे सकरानी पाटी आणि हाऊस वर्जी कळांत वाटोया Soon. Anybody wants tickets? One last call, final call for tickets. One ticket per head. No? All right. Okay, before we start, I have one question. Those who get this right will get a prize. Everybody can see Cheryl's baby bump, right? Can anybody tell me how much is her waist measurement now in inches? Bump, the biggest point of the bump to the back, that full circumference, yeah. Belly, yeah. Leona and Jeet are prohibited from answering. Yeah. Inches. 48. Triplets or what? Oh, you know, Carolyn wants her kid's name to be Bob. Jeet Junior. Okay, 48. Anything else? 38. No, 38. 44. Okay. Anybody else? 42. Queenie Auntie got the right answer. Okay. Queenie Auntie gets a prize. It's 42. 42 and growing. Okay, so with this we'll start the game of Housey. I hope I've got everyone's attention. We have 5 prizes, Jaldi 5, 3 lines and 1 full house. Right? And I hope everyone has a pen to mark your numbers. Great, okay, let's start. Everybody, the first number. Sweet baby of mine, 6 and 9, 69. Yes. Okay. First number was 6 and 9, 69. Peekaboo, Deja Vu, 7 and 2, 72. Next number. The number for you, 3 and 2, 32. Sunshine and Wine, 4 and 9, 49. Yeah. I have just called 4 numbers out. Okay, the next number. Born in Heaven. 6 and 7, 67. Next number. 5 and 8, 58. Mama's shoe is chewed. 5 and 2, 52. Next number. Baby's just begun. Single number. 1. Quarter life, nappies drive. 2 and 5, 25. Next number 6 and 4, 64. Cheryl's to-do crew, 4 and 2, 42. Next number, single number 7. Any claims? Jaldi 5. Okay, next number. Fun in the sun, 6 and 1, 61. Toys all over the floor. Next number, 3 and 4, 34. Jaldi, 1. Jaldi 5. Oh, we have a claim for Jaldi 5. 34, 42, 69, 25, number 7. Okay, the Jaldi 5 has been claimed. Goes to Anthony Uncle. Please give him a big round of applause. So we are left with the 3 lines and the full house. Okay, back to the game. Next number. Diaper change time. Single number 9. Midlife but still alive. 4 and 5. 45. Next number. 8 and 3. 83. Cuddles are plenty. 7 and 0. 70. Crawling on all fours, 4 and 4, 44. Potty training drive, 3 and 5, 35. Stack the bricks, 6 and 6, 66.
Any claims? Okay, next number. Mama's tea gone cold, oopsie, single number 3. Yes. Big baby still weighty, 8 and 0, 80. Sweet 16, 1 and 6, 16. Full house. Okay, next number. Tiny feet, tiny shoe, single number 2. Chubby cheeks routine, 1 and 8, 18. Any claims? Next number, 3 and 3, 33. Straight to heaven, 4 and 7, 47. Jeet and Cheryl finally won, 8 and 1, 81. Next number, 1 and 2, 12. We have a claim. Please clap post verification. Okay, so the middle line goes to Ronnie uncle. So we have the top line, the bottom line, and the full house. Now it's my number. Next number 3 and 8, 38. Daddy's luck. Let's try. Next number 7 and 1, 71. Burping spree, 7 and 3, 73. Susu on the floor, 2 and 4, 24. Stroller in the sun, 2 and 1, 21. Okay, we have a claim for top line from one of the Pintos, not sure which one. Okay, number 3, 21, 49, 64, 73. Yeah. Atlari Asamu. Okay, so the top line goes to Leona. Please give her a big round of applause. Bottoms up and full house. Next number 8 and 7, 87. Next number 4 and 8, 48. Do we have a claim? The last number is 4 and 8, 48. 48, 67. Vinay gets the bottom line. Everybody, let's hear it for Vinay. It's okay. Transparency. Okay, we left with the full house now. The next number is 7 and 5, 75. Cheryl's gonna have many double date play dates. 8 and 8, 88. Double trouble crew, 2 and 2, 22. Baby's giggle drive, 5 and 5, 55. Peekaboo tricks, single number 6. Milk all over the floor, 7 and 4, 74. Next number, 6 and 3, 63. Okay, so we have 2 claims. Again, it's one of the Pintos and we'll decide who will, if it's not a book. It's not a. Clarice's prize is not going to be. So we have a tie between Clarice and Janice. Okay, so the full house. No, I think twins. You have to honor it. Yeah, it's fitting that the full house goes to 2 people with somewhat identical names.
Yeah. Hello. 60, 30, 60 and 90. Sampankappa maga mari Sampangappa. Sampangappa maga mari Sampangappa. Sampangappa maga sorry mari Sampangappa. This is 90. This is 90. Sampangappa maga mari Sampangappa. कौन टंग ट्विस्टर करता तो just 30 seconds. How many times? Anybody? Sampangappa namaga mari Sampangappa. Yes? Sampangappa namaga mari Sampangappa. Sampangappa namaga mari Sampangappa. 30 seconds. 30 seconds. You can say slowly. Sampangappa namaga mari Sampangappa. Even once you say correctly, it's right. Okay. But the question is, in 30 seconds, how many times you say is important. Yeah. Okay, practice. 30 seconds practice. Aika, silence, please. The first attempt here by Vikram. Come. 30 seconds. Countdown starts. 1. Sampangappa namaga mari Sampangappa. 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 Anybody, any challenge for him? Anybody? Yes, there is challenge. That is what I like it. Yes, you have to beat. Need not beat, but that is a challenge. Oh, English, in English. 1, 2, 3. Sankangappa Magaveri Sankangappa, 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 Sankangappa. Don't motivate. 15. That was 15. Good. 17 should have been. She made a tongue twist on her own style. Sampangappa manchaga Sankampappa manala. That is accepted. No problem. दूसरे अंग जगह ले तू ही ले Sankappa namaga Sankanappa. Sampangappa namaga mari Sampangappa. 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 Mangappa namaga mari Sankappa. Sampangappa namaga mari Sampangappa, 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 Sampangappa namaga mari Sampangappa. Sampangappa namaga mari Sampangappa. 14 is a close challenge and it was very clear. Very nice. Very clear. That was real good. 1, 2, 3.
ಸಂಪನ್ಗಪ್ಪನ ಮಗ ಮರಿ ಸಂಪನ್ಗಪ್ಪ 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 ಸಂಕಂ Very good. Good. 1, 2, 3. ಸಂಪಂಗಪ್ಪನ ಮಗ ಮರಿ ಸಂಪಂಗಪ್ಪ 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 ಸಂಪಂಗಪ್ಪನ ಮಗ Exciting. Done. Very close. Okay, that was right. Now, same thing to continue. Red lorry, yellow lorry. Red lorry, yellow lorry. Red lorry, yellow lorry. Red lorry, yellow lorry. Red lorry. Very good. Now, only empty. Okay, 1, 2, 3, start. ಸಂಪಂಗಪ್ಪನ ಮಗ ಮರಿ ಸಂಪಂಗಪ್ಪ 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 మాట్లాడుతాను పీడో పోట్లో పీడో పొడోను పడో మేలో మాట్లాడుతాను పీడో పొడోను जर म्हणून पड्या किती म्हणताय पडतो 1, 2, 3, start. माडार्थान पिडो पडून पाडो मेलो माडार्थान पिडो पडून पाडो मेलो माडार्थान पिडो पडून पाडो मेलो माडार्थान पाडो पडून माडार्थान पिडो पडून पाडो मेलो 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 Good attempt. Very nice. 1, 2, 3, start. माडातून पिडो पडून पाडो मेलो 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 Mado melo. Yeah, go Nanga, Liana. Okay, 1, 2, 3, start. माडा जाऊन पिडो पडून पाडो मेलो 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 15. Close fight. Yeah. So I think here we have to end. Youth winners are requested to come forward and accept the prize from Mother to be Cheryl D'Souza. That was, I think, 14 out of 15. He didn't Google, he used ChatGPT. Yeah. Next, we'll move on to the winners of the Housie. Jaldi 5, Babu Uncle.
look here. Yes. Middle line, Ronnie uncle. Top line, Leona. Sampan Gappa. Bottom line, Vinay. Second one from the table. And full house was a testament to today's ceremony. We have two people claiming the full house, Clarice and Janice. Clarice, how did you mark the numbers? Yeah. Yes, look here, look here. Wait, wait. The next one is for the tongue twister. The winner was Vikram. He has to take a selfie now. We have one more winner for the tongue twisters. Yeah, everybody. Next, we're going to announce the winners for the onesie thing that you guys all entered at the starting of the day. So before I announce the winner, I'll announce some consolation prizes for some interesting inputs. This one is from Calvin. Where is he? Stand. The baby will know him as uncle. That is true. His baby name suggestions: Bob. Second one is even better: Jeet Junior. Very creative, good one. The other consolation prize is from Leona. I hope the baby gets mom's hair, which is good, and dad's mustache. Which mustache? I have to start growing mustache now. But the baby name suggestions were really cool: Keith and Keenan. If you ever come to that. And the winner is Divina and Duke for their suggestion of mom's face and dad's height, which are both good. And the baby names Juniper and Jasper. Very creative. Please come. Yeah. Juniper. That's a herb. Come. Please give a huge round of applause. संसारांतले तू फुलगोत्या बागिंतले काढून माळो चिंतले तू सोपन गोफांत्याचे ह्या सोबी संसार